Hello and welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Maithili and these are the headlines. Adwalpal village faces unrest as locals fear government's 50-year mining lease impacts homes, temples and farms. And now for the news in detail. The Goa government has awarded the Adwalpal mining lease to Fomento Resources Private Limited for the next 50 years. However, the lease includes people's houses, temples, cemeteries and farms, throwing the village into a state of unrest. तितून देवळां आसा, स्मशानभूमी आसा, शेतां आसा आनी मेन म्हणजे घरां आसा. आणि गव्हर्नमेंटान हे लिजाक घातलेली आसा आनी ही लीज 50 वर्सांची आसा फुडल्या. आणि हे दिता आसतना गव्हर्नमेंटान कोणाचोच कन्सर्न घेवंक ना. त्या नागरिकांक थंयच्या जे पिढ्यान पिढ्या थंय रावता तांकां कांयच ताची कल्पना न दिता जशें काय एक कोणतंय भाडेकरू हाडून लादलेलो आसा आमचे 50 वर्सां फुडल्या. हेचो लागून आमचो जो पुढचो जो हें आसा येणारो काळ आसा तो धोक्यान आसा. The North Goa Additional District Collector has issued notices to residents of Kolambwada Adwalpal in Bicholi regarding the lease. Villagers are concerned that their farmlands, homes and places of worship fall within the mining area. They fear the mining operations will damage the environment and water sources, impacting their livelihoods and future. Anga Fomento Resort block number 5 Adwalpal थंय मायन चालू जावपाचें आनी सद्या चालू केल्या तेंच्यांनी कितें तरी एक्टिविटी चालू जाल्या आनी थंय आमच्या पुर्वजांच्यो सगळ्यो जमनी आहा, आमच्यो घरां आसा, देवळां आसा, ती सगळी लिजान येयल्ली आहा आनी आमची मेन म्हटल्यार मशानभूमी आहा. थंय आमी कितलीशींच वर्सां जालीं आतां थंय मशानभूमी आमची आहा. आमचे काजू शेतां, थंय शेतां सगळी करी काजू आहा आनी ते हे आतां कंपनी म्हणजे गव्हर्नमेंटान कंपनीक लिजाक 50 वर्सां दिल्या. ते आमी तेचेर कितें करपाचें, कितें खावचें आनी कितें करपाचें नोटीस येयल्या आमकां. प्रत्येकाच्या घरांतल्या कमीत कमी म्हाजे आनी म्हाका बायले गेल्या नोटीस. खूब जाणांक नोटीसी येयल्या तेंच्यो. कित्याक म्हणून नोटीस आयले ते आमकां 24 डिसेंबराक तेंच्यांनी रिप्लाय मागल्या दी म्हणून हेची नोटीस धाडल्या. म्हणजे तुमची जी मालमत्ता लिजान येतात त्या संदर्भात लिजान 3 हे आहा ते 28 नंबर सर्वे, 118 नंबर सर्वे आणि 119 नंबर सर्वे. म्हणजे लिजान तांकां सगळ्यांक नोटीस येतात. सगळ्यांक नोटीस येयल्ले आहा ना. आता नोटीस काडल्या फुडें कितें म्हणटा तुमी, कितें जातलें अशें? न्ही फुडें कितें आसा, आमी समज ती कंपनीन ती जमीन कशी करून घेतली, कितें घेतली जाल्यार आमकां फुडें कितें आमकां कांय ना, आधार कांय ना. तेचेरूच सगळे जगाव आनी हें आसलें आमचें. फॉमेंतो रिसोर्स कंपनी स्टार्ट जाल्ली आसा आनी ताका लागून खुबश्या जाणांक नोटीसी आयिल्ली आसा. डेप्युटी कलेक्टर पणजे नॉर्थ गोवा हांगासर रिप्लाय फायल करपाक 24 तारीख दिल्ली आसा डिसेंबराची. म्हाका एक सांगिंचें दिसता, जरी मायन हो गोंयचो मेन उत्पन्नाचो सोर्स आसलो, बॅकबोन म्हणटा आमी आसलो, तरी जे ऑपरेशन जे जातलें तें अडवलपालीन जे जातलें ब्लॉक नंबर 5 ते लोकालिटी पासून 10-20 मिटराचेर आसा. त्या एरियेन जेंचे सर्वे नंबर दिल्ले आसा गव्हर्नमेंटान तितून देवळां आसा, स्मशानभूमी आसा, शेतां आसा आनी मेन म्हणजे घरां आसा. आणि गव्हर्नमेंटान हे लिजाक घातलेली आसा आनी ही लीज 50 वर्सांची आसा फुडल्या. आणि हे दिता आसतना गव्हर्नमेंटान कोणाचोच कन्सर्न घेवंक ना. त्या नागरिकांक थंयच्या जे पिढ्यान पिढ्या थंय रावता तांकां कांयच ताची कल्पना न दिता जशें काय एक कोणतंय भाडेकरू हाडून लादलेलो आसा आमचे 50 वर्सां फुडल्या. हेचो लागून आमचो जो पुढचो जो हें आसा येणारो काळ आसा तो धोक्यान आसा.
कित्याक उत्पन्नाचें साधन वतलें. शेतां पयलींच गेल्या 25 वर्सां गांवांत एकय शेत पीक ना. शेती पाड जाल्ली आसा कित्याक तर तेतून मायनींग रिजेक्शन आसा आनी तेतून मोठमोठी झाडां वाडलेली आसा. जेन्ना टोटल शेती बंद जाता, शेती हो उदरगतीचो एक बेज म्हणटा आमी सगळ्या अख्ख्या वर्ल्डाचेर. पण जर बेजच जर ना जाता तो गांव फुडें वचूं शकना कसोच. आनी जर मायन स्टार्ट जाली जाल्यार फुडें त्या लोकांनी करचें कितें? तेंची जमीन तांकां कोण दितलो? गव्हर्मेंट दितलो जाल्यार खंय दितलो? तेंची घरां बांदून दितलो? कितें करतलो? गव्हर्मेंटाक मायनीचो पयसो म्हत्वाचो आसा की लोकांचें जीवन म्हत्वाचें आसा. आनी दुसरो, गव्हर्मेंट जेन्ना अशे प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना तो कांयच विचार न करता हाडटा. कित्याक तर 2.5 किलोमिटर अंतराचेर जो नॉर्थ गोवाक, अख्ख्या नॉर्थ गोवाक उदक पावयता असो अस्नोडा फिल्टर प्लांट आसा. आनी आमच्या गांवांतसून जे नाले व्हांवता ते नाले टोटल रिजेक्शन त्या प्लांटाक घेतले. मागीर त्या प्लांटाचें भवितव्य कितें? नॉर्थ गोवान जे लोक रावतात तेंचें भवितव्य कितें? तेंच्यांनी आजारांक सामोरे जावचें ही गव्हर्मेंटान आमची तयारी करून दवरलेली आसा काय कितें? आनी तेतूनय 2 मागच्या ग्रामसभेन ग्रामस्थांनी विरोध केल्लो. गांवचे जे प्रॉब्लेम आसा, विरोध म्हणजे मायनींग विरोध न्हय, तर गांवचे जे पयले प्रॉब्लेम जे कितें आसा ते सॉल्व करचे आनी मागीर टप्प्या टप्प्यान मायन सुरू करची अशें मागलेलें. मायन इतली वर्सां चल्ली पण गांवचो एकय मनीस थंय रोजगार मेळूंक ना अजून पर्यंत कंपनी मार्फत. आनी गांवचे आज 70 लोक गेली 17 वर्सां कोर्टाचे उंबरठे झिजयतात. तेतून मोस्टली सिनियर सिटीजन बायलां आसा आनी ती कोर्टाक वचून आपलो वेळ आनी तेंचे आरोपी म्हूण तेंचे जे मागणे मागपाक कंपनीन गेल्ले तेंचे 70 लोकांचे आज केसी चालू आसा. गव्हर्मेंट ह्या केसीन कांयच लक्ष दिना. कोर्टाय खूबसो डिले जाला. 17 वर्सां म्हणजे खूब. मायनींग, इलिगल मायनींग एक्टिविटी म्हणून 12 पासून बंद आसा टोटल. आनी हे 7-8 केस आसा अजूनय चलता. हे न्याय वेवस्थेक एक धोकादायक आमच्या लोकांचेर अन्याय जाता अशी ही घटना आसा अशें म्हाका दिसता. आमच्या इंडियेच्या घटनेन सुद्दां अशें खंय जावचें ना. जे नागरीक आपलो हक्क मागपाक वता तेंचेर उलट केस जाता आनी ती केस अजून ट्रायलीक आसा, ट्रायल बेसीस आसा आनी तेंचे हाल अपेस्ता जाता. जी 70-80 वर्सांची बायलां, जाणटी बायलां, ती थंय बिचोले वचून कोर्टान वचून ते काडटा. तांकां गव्हर्मेंट सहाय्य करिना. आमचे मंत्री, आमदार कोण आसा ते गांवांत जेन्ना पोल्युशनाचो प्रश्न येता, बाकीचो प्रश्न येता, आरोग्याचो प्रश्न येता तेन्ना कोण सहाय्याक नसता. Mahesh Goekar and Muzaf Sheikh for Goa 365. A lower division clerk employed with the Margao Municipal Council, Yogeshwar Shetkar, was arrested for allegedly misappropriating rupees 18 lakh from funds collected during the Holy Spirit Church Fair in May this year. Shetkar had been on the run since June after failing to deposit rupees 17.96 lakh into the municipal treasury. Shetkar was apprehended at the Margao railway station following a coordinated operation by the Margao town police. The LDC had been evading arrest for nearly 6 months despite multiple notices under the Code of Criminal Procedure. Police reports indicated that Shetkar had been moving between railway stations in the Mumbai-Pune belt to avoid capture. Case registered केली under 408 criminal breach of trust and cheating. तातून Chief Officer of Margao Municipal Council हांच्यानी कंप्लेन दिल्ली against Yogeshwar Shetkar, who was a LDC posted in the administration section of Margao Municipal Council, की 18 मे 2024 या LDC 28,70,400 रुपया कलेक्ट केले फ्रॉम 299 stall owners of Holy Spirit Church Fair, Old Market, Margao, held between 19th of May to 25th of May 2024, and he failed to deposit an amount of rupees 17,96,800 in the bank account of the Margao Municipal Council, which is in HDFC Bank, and used this money for his personal use, and that's how committed breach of trust and cheated
Margao Municipal Council and misappropriated the said amount of 17 lakhs and above. During course of our investigation, we had served 41A notice to the accused person on 2 occasions. However, he was not available at his residence to receive these notices and to join in investigation. He was absconding and was not traceable for a long time. And after our thorough investigation and meticulous keeping a track on the movement of these accused, last night he came to Goa. He was most of the time in Mumbai and Pune. We got the information that at around 2 o'clock in the night he has been traced near railway station Margao and he has been apprehended and placed under arrest. We have also produced him before JMFC Margao and JMFC has remanded him into 7 days of police custody. Meanwhile, complainant Savio Coutinho and social worker Andrew Sequeira called for a thorough investigation, stating that there might be more people involved in the case. Main त्यांना ताका सस्पेन्शन लेटर टर्मिनेशनाचे कांयच हें जालें पयलीं चेअरपर्सन सांगता की टर्मिनेट केलें जाल्यार पयशे येवपाना सस्पेंड केलें अरेस्ट केलें जाल्यार पयशे येवपाना आदर कितें जो कायदो कितें सांगता कोणें पब्लीक मनी मिसअप्रोप्रिएट केला तो तेन्ना कायदो आसली कशें कितें एक्शन घेवपा जाय कसलोच प्रोसेस करूं ना तेणी आतां आमी पळयता की कितें तरी एक्शन जावन ते पयशे रिकवर जातले काय म्हणून आनी जो रुल्स आसा जे कंडक्ट रुल्स आसा गव्हर्मेंट स्टाफ त्या प्रमाणे ताजें एक्शन जावपाकूच जाय नाजाल्यार दुसऱ्या फावटी जावपाचें अशें जातलें. सेकंडली आनी पळय सांगपाक शकतालो की हो जो प्रकार मे म्हयन्यात मे हांव फेस्त जाली कळ्ळें टील 10th of June कांयच पयशे येवना आनी जेन्ना आमी 10th of June आमचे कानार पडले आमी इमिडिएटली RTI घातली कितले पयशे येवपा आसा कोण दिवपा आसा कोण दिवपा ना हें सगळें आमी RTI घातली ताजे उपरांत मागीर 13 तारखेर चेअरपर्सनान ते उगड्यार हाडले आनी तें खबर नाशिल्लें अशें ना सगळें खबर आशिल्लें की पयशे मिसअप्रोप्रिएट जाल्यार पूण सगळें अंडर रॅप्स आशिल्लें जे टायमार आमी RTI घातली तेन्ना मागीर उगड्यार करपाकूच पडलें नाजाल्यार आमी भोग मारताले पूण एनिवे हो गैरव्यवहार जो चलता पयशांचो हो बंद जावपाक वो योगेश शेटकर एक्टर ना तेच बरोबर आनी तेगे साथीदार आहाय आनी आसूंकूच जाय कित्याक तेणें फ्रॉजरी सर्टिफिकेटूय केलें इन्कम सॅलरी सर्टिफिकेट घेवन तेणें लोन बीन काडलेलो आहा आतां हें कशें जावपाक शकता आतां हे पयलीं गव्हर्मेंटाचे तिजोरीन वचपा पयशे काडून आपल्यागे एकावंटाचेर घायले पयशे आनी 6 म्हयन्यांनी तेका आतां काल पुलिसान धरून हाडला आनी आतां घडी तो मेबी परतून घडी बेली वचपाक शकता सो पुलिसान जाता तितली तेगेली बेल स्ट्रॉंगली ओपोज करपा जाय आनी हेज बारबर शेटकारा बारबर हो एक काम हे जो कांड पळय आहा हो शेटकार एकलो ना हे शेटकार आपल्याचेर धरून घेवपाक सोदता जाल्यार योगेश शेटकारान चिंतलें की बाबा तूं तुजेर घेयनाका बाकीचे कोण आहाय तेंची नांव सांगून दी आतां तर तूं तुजेर घेयलें हाल कर तूं त्रासान पडपाक शकता आनी सगळ्या लोकांक खबर आहा हितून आनी कोण तरी आसपा जाय म्हणून सो म्हजे रिक्वेस्ट आनी जे पर्यंत ताका आतां तो रिकवर करना विथ इंट्रस्ट ते पर्यंत म्युनिसिपालिटीन ताका तेगे सस्पेन्शन पयशे दिया ते रिवोक करूं. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Rain made its presence felt on Thursday, with 7 out of IMD's 13 centres registering showers. Sangam and Kapem topped the charts, each recording nearly 2 inches of rainfall. The cyclonic circulation over the Arabian Sea remains active and is yet to weaken. This means rain is likely to continue over the next couple of days. However, there's some good news. No alerts have been issued for thunder showers for the rest of the week. Looking ahead to Saturday, cloudy skies and scattered rain are expected. The humid conditions will persist, with IMD predicting a high of 34 degrees Celsius during the day. But with increased humidity, the real field temperature is likely to be several degrees higher. By evening, temperatures are expected to cool down to a minimum of 24 degrees Celsius, though the humidity might make it feel warmer. IMD forecasts rain on Saturday. No alert for thunder showers over the weekend. Rain and cloudy skies expected on Saturday. Maximum and minimum temperatures on Saturday 34 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. No alerts for boat owners near Goa coast. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin.
And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.